टॉयलेट आणि हो ताणें हें मारला फणारो लोकांक जिरवण बाबा ही टॉयलेट भाई Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. So today I was on official tour to Kankon Taluka. A lot of plans today, and I visited all the hostels which are there in Kankon Taluka just to see the condition of the children, especially focusing on standards of care. And one of my plan was to visit one Anganwadi. In fact, I wanted to see through 2-3 Anganwadis, but visited this one Anganwadi 26 and was very sad to see the plight of this Anganwadi. Especially there is no toilet for the children who are there here. I will try to see how this issue can be resolved. I will take a suo motu cognizance of this matter, and also summon whoever are involved just to understand how best this Anganwadi can be made a little better, especially the provision of toilet for the children. आणि खंयची बालवाडी टॉयलेट ना काय एकूच मेळटा तुमकां? So आता मेरेन हांवें एकूच विजीट केल्या, so maybe I'll come again to check on more Anganwadis, because finally rural areas the need for Anganwadis, and especially many children, this is the only ही परिस्थिती कशी पंचायतीची हाजी बालवाडीची परिस्थिती बरी आहे, बाकीची काय तशेंच? सो एज ऑफ नाव एकूच विजीट केले हांवें, आनी हांव परत येतलो आनी विजीट करपाक, बिकॉज आय वॉन्ट टू गेट एन अंडरस्टँडींग, बिकॉज इन द रुरल एरियाज आय थिंक Anganwadi स्टील आर needed, and a lot of children have access services to Anganwadi. So we should improve the standards of this is early childhood care that we give to our children, and that's something we should be best care when we are giving them early childhood care. And I feel all whether it is welfare or whether it is protection, all aspects need to be taken care when we give quality care to our children. काणकोण तालुक्याच्यो खूब अश्यो बालवाडी ज्यो आसात त्या बालवाडीची परिस्थिती सामकी बिकट आहा. काही बालवाडीक टॉयलेट ना, काही बालवाड्यांक उदक ना, जाल्यार काही बालवाड्यांत चड उदकाक वाट ना. आयज आमी स्वतंत्र जाल्यार कितलींशीं वर्सां जालीं, पूण खरेंच स्वतंत्र जाल्यार काय ना म्हूण मोठो प्रश्न. त्याच बरोबर आमी खुबश्यो बालवाडीची दाखयल्ल्यो ताका टॉयलेट ना, चडपाक वाट ना, उदक ना म्हूण. आनीक आमी जेन्ना इन गोवाचेर हो न्यूज हायलायट करून दाखयलो तेन्ना सरकाराक आनीक प्रशासनाक खंय तरी जाग आयली, आनी आयज अकस्मात पीटर बोर्जीस, चेअरमॅन गोवा स्टेट कमिशन प्रोटेक्शन चायल्ड रायट्स हाजो चेअरपर्सन आयज अकस्मात हांगा येवन भेट दिली, आनी तांणी बालवाडीची परिस्थिती पळयली, आनी ताणें मान्य केलें की इतली वायट परिस्थिती बालवाडीची आनी खंय दुसरे कडेन उरूंक शकना, आनी अश्यो काणकोणाक कितल्योश्योच बालवाडी ज्यो आसात त्यो ह्या परिस्थितीन आसात. काही पॉलिटिशियन म्हणटाले पयर की जेन्ना रिपोर्टर येवन रिपोर्ट करतात तेन्ना रिपोर्टरांक तुमी प्रश्न करपाक जाय, तुमी हांगा आयले कशे, कित्याक लागून आयले म्हूण. रिपोर्टर हो देशाचो तो स्तंभ, आनी तो आपली घरा कडेन प्रोग्रेस करा म्हणून दाखयना, तर गांवांत प्रोग्रेस जाल तोय दाखयता आनी जालना तोय दाखयता, आनी प्रत्येक कडेन उजवाड घालप, खंय वायट कितें बरें आसा तें रिपोर्टराचें काम उरता. पूण आयज काल काही पॉलिटिशियन रिपोर्टरांक खंय तरी आडोवपाक सोदतात, रिपोर्टराचेर हल्लो करूंक सोदतात, रिपोर्टराचें नांव बदनाम करूंक सोदतात. कारण कितें काय म्हणल्यार खरी खबर जी आसा ती वाऱ्यार पडटली आनी लोकां मेरेन पावतली म्हूण. जेन्ना दर्यान बोट वता तेन्ना बोटीचेर एक कॅप्टन म्हूण आसता, आनी तो जर कॅप्टन वेवस्थीत काम जर करता, बरें काम करता, जाल्यार ते बोटीक गिरायकूय भरपूर जाता, कस्टमरूय भरपूर येतात, आनी बोट उरताय बरी. आयज आमच्या काणकोणचो कॅप्टन खंय तरी आपल्या स्वार्था खातीर दुसऱ्याचेर आरोप करता काय कितें म्हणून आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. खरें म्हणटा जाल्यार कॅप्टन जर बरो उरत जाल्यार मिडियाक येवन थंय मदीं इनवॉल्व जावपाची गरज पडना, कारण मिडिया केन्ना येता कितें वायट जालां किंवा बरें जालें तेन्ना आमकां दाखोवचेंच पडटा. पूण काही लोक आरोप करतात, पूण हाजो आरोपाची खंय तरी वयर दक्कल घेवन
आयज जो हांगा ऑथॉरिटी आयली ताणी पळयल्या की हांगची परिस्थिती आनी ताणी सांगलां की काणकोणच्यो सगळ्यो बालवाडी ज्यो आसात ताजो आपूण इन्स्पेक्शन करता आनी जी परिस्थिती बिकट आसा ती परिस्थिती गव्हर्मेंटा कडेन दाखयता आनी गव्हर्मेंटा कडच्यान रिपेर करून घेता. तर आज विकसीत भारत, स्वच्छ भारत अशें म्हणून आमचे व्हडले व्हडले नारा टीव्हीचेर एड येतात आनी गोंयचे काही बालवाडी स्कूल सुद्दां टीव्हीर दाखयतात की बरी स्कुलां आसात आनी ताका लागून भुरगीं सुद्दां घर वचूं सोदना म्हूण. पूण हांगा येवन जर परिस्थिती पळयली जाल्यार तांणी सुद्दां तकलेर हात मारलो, अजून काणकोण विकसीत काणकोण जाली नाका कितें. त्याच बरोबर तांणी काही लोकांनी, गांवच्या लोकांनी मिडियाकूच थँक्यू म्हणलां की मिडियाक लागून खंय तरी लोकां मेरेन आवाज पावलो आनी ऑथॉरिटी जाग घेवन हांगा ऑथॉरिटी आयले आनी ताणें त्याच बरोबर आश्वासन दिलां की येणाऱ्या काही काळात आपूण हे सरकाराक दाखयता आनी जे बालवाडीचो प्रॉब्लम आसा तो सॉल्व करता म्हूण. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.